देवाचो आदार सदांकाल आमचे थंय आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा देवा, मनशा कुळाची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकल्याच जोणीत पुतान कुर्साचें कोश्ट मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमी ताचो गूट ह्या संवसारांत वळखत हांव ती स्वर्गार सोडवणेचें इनाम सोडूंक पावो म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतांद्रा सुटसुरयता ससनाच्या ससनाक. आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. सर्वेस्वर तुमचे सवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवें आसूं. पवित्र कुर्साच्या नांवान तुमकां आशिर्वाद दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन.